मांद्रे मतदारसंघात जे सरपंचाचेर मांद्रे एक्स सरपंचाचेर जो हल्लो जालो आणि महेशाक दिसाचे हितून म्हणजे इन द ब्रॉड डे लायट तेका अटॅक केलो 5 जाणांनी. त्याचे उपरांत पुलिसांनी आमकां सांगले 24 वरां भितर आमी तांकां धरतले म्हणून. आनी खऱ्यांनीच हांव कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता SP नॉर्थ अक्षत कौशल आनी तेजी आख्खी टिमीक की तेणी सांगल्या हितून 24 वरां भितर तेंच्यांनी सोदून काडले. अशें आमकां आयज दिसून येता की पुलिसांक जर तर कोणाक सोदपाक जाय जाल्यार ते 12 वरां 24 वरां भितर सोदून काडटा. हे आयज आमकां ओपनली कळोन येता. तेंचे मोबायलाचेर सर्विलन्स, तेंचे CCTV फुटेज, म्हणजे खंयसून ती गाडी येयली, कशी येयली, खंयसून स्टार्ट जाल्ली, म्हणजे रायट फ्रॉम बिगिनींग खंयच्या डायरेक्शनान येयल्या, खंय रावल्या गाडी, खंय गेल्या गाडी, खंय स्टेशन आहली, सगळे CCTV तेंच्यांनी चॅक केले. जे तेंचे काम वर्किंग जे इतले बरें आहा, जो तर तेंकां जाय खंयची केस क्रॅक डावन करपाक जाय जाल्यार ही आमची मांद्र्याचें एग्जाम्पल दिवपाक जाता. आनी हांव खऱ्यांनीच शाबासकी दिता SP नॉर्थ आनी तेजे टिमीक. आनी तितून जो विक्टीम जालो PI तेका खंय खबर आहली तेका मारपाचो हांव. थिंगासरले PI रिजर्व लायनीर येलो. इन्सिडंट जालो म्हणून म्हणजे बोबाव व्हडलो जालो. बोबाव जाल्या काय PI रिजर्व लायनीर व्हरता. आमी कलंगुटानूय पयला तेजेरूय न्याय जावचो अशें म्हाका दिसता. आनी वॉट वॉज द रिजन बिहायंड द अटॅक, कित्याक भुरगे वेगवेगळे जाग्याचे आहा. आमी पयला की कोण पिलेंचोय आहा, कोण आनी खंयचो चिंबेल, खूब वाटेन आहा. म्हणजे वेगवेगळे हितूंतले शहरां ते सायडीनूय आहा दिसता एकटो. एक 5 जाण वेगवेगळे गांवचे आहा. ही म्हाका दिसता की कोणें फायल ही तयार करून दिल्ली हेका मार म्हणून. सो गोंयचो लोक रावता पुलिसा कडसून एकूच की हे वॉट वॉज द मोटीव बिहायंड द अटॅक, बिकॉज ही इज अ सरपंच ऑफ द विलेज. तेजे आनी तेणें बायलेन तेजे 10 वर्सां काम केल्लें आहा सरपंच. 20 वर्सां पंचायतीन आसलेलो मनशाक असो डे लायट धरून मारप आनी तितून म्हाजें नांव घेवप, हें म्हाका दिसता खंय तरी इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आहा. आनी SP नॉर्थ इज इन द रायट डायरेक्शन of this investigation, and we are waiting that the people of Mandre constituency, Mandre village should know what is the motive behind the attack. कित्याक लागून अटॅक केलो.